Like, subscribe, and get notified. A pile of garbage of leftover food and empty plastic bottles were thrown on the main road by vehicle at Borda. The incident occurred on 1st March Saturday late night, which has been captured by a nearby CCTV surveillance wherein a mini truck dumping garbage quietly. Ward and Sanitation Councillor Camilo Barreto condemned the act and said that a fine of 2 lakh rupees with warning should be imposed to the perpetrators. सकाळी म्हळ्यार हे आतां सकाळी हांव आयल्या पयलें सगळें एक रास पडिल्ली हांगा हांव खूब सरप्रायज जालो मागीर हांवें सुपरवायजर तेका आपयलो हें कितें जालें काय म्हणून तो म्हणपा लागलो राती कोणें तरी घातला आसता म्हणपा लागलो ही आख्खी हॉटेलाची जी पार्टी जाल्ली पळय पार्टी जी खंयची आसतली ती म्हळ्यार म्हाका दिसता 2-3 दिसां पयलीं खबर कोण तरी एकठांय करून हाडल्यार आतां एक एका जी गार्बेज आहा तेका वास मारपा लागता म्हळ्यार कळटा की फ्रेश न्ही ही 2-3 दिसांची बरे खंयचे व्हडले हॉटेलांत ती जे कडेन पार्टी करून येयल्या पार्टी करून हाडून तेंच्यांनी खंय मेळना म्हणून पयलीं कितें जातालें आमी थोडे ब्लॅक स्पॉटार थिंग घालताले आतां हो ब्लॅक आतां मेन स्पॉट आमगेलो हो हांगा बोड्डा हांगा लोक कितले प्रायमरी एरिया आनी लोक कितले वसत आसा सारके आनी हांगा हाडून घालप सगळी घाण घातली हांगा फकट गेला हेजेर म्हाका दिसता हेजेर एक्शन जावपा जाय सारकें आमचे म्युन्सिपाल्टीन ताका 1-2 लाख तरी फायन मारपाकूच जाय कित्याक आतां पुलिसांक सांगलां पुलीस येतले आनीक जे आमचो सायडीन एक कॅमेरा आहा ते कॅमेराचेर आयडेंटिफाय जाल्यार आमकां कळटलें कोणें घातलें तें कळटलें आनी येवपाटी आमी तांकां कशें सोडपाना हें पयलीं जाल्यार आमी आमचे सरावंडींग म्युन्सिपाल्टी खंय खंय जाग्यार हें घालीत आसता पूण आतां आमी एका वगर रावपाना की हें जाता तें खूब वायट हांगा जावपाक लागले हे रातची हाडून कोण रावतलो हांगा आमची खंयचेर एक आमची हें ना CC कॅमेरा खंय ना आमची मेन म्युन्सिपाल्टीची ना पूण हे स्पॉटार घालून आमकां जे आमकां मातसो फायदो जातलो कित्याक जी आमची शॉपांचेर आयडेंटिफाय करून आमकां थोडो एक हें मेळटलो क्लू मेळटलो आनी हेचेर क्लू मेळ्ळ्यार आमकां म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टी सारकी स्ट्रॉंगली डिमांड करतलो आनी आमची मिटींग जाता तेन्ना हाका 1 लाख 2 लाख फायन मारपाकूच जाय नाल्यार ते जाग्यार येवपाना